शेळ्यार चावडी काणकोण गोवा हांगा वॉटर सप्लायाची लायन गेल्ली आसा आनी ही लायन खंय फुटल्या आनी ही फुटून हांगा सगळें उदक स्टोर जालां आनी हें उदक स्टोर जालां तें जाता कितें जेन्ना पायपलायनीक कट पडला त्या टायमार हें उदक चालू आसतना लिकेज जावन भायर येता हांगा सगळें स्टोर जालां आनी जेन्ना पायपलायन बंद जाता पायपलायन खाली येता तेन्ना हें सगळें चिखलाचें उदक ऑटोमॅटीक पायपलायनी वता आनी लोकांच्या घरा कडेन म्हणल्यार वता आनी ह्या उदकान भितर जीव पडला मुद्दम पळोवपाक शकता आनी हे पळय हे बोमाड येता पळय कशें हातूंतल्यान खंय PWDची उदकाची लायन आनी भितरल्यान मेळिल्ल्या जानकारीनुसार कोण तरी थळाव्यान सांगला की हांगच्यान लायटीची बी लायन काय केबल कितें तरी गेलो म्हणून आनी ताका लागून हाका शॉकूय येवपाक शकता आनी हें किड्यांचें उदक पिवन लोक मरपाक बी शकता तेन्ना कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ताणें हांगा ताबडतोब येवन एक्शन घेवची अशें म्हूण लोकांनी मागलां कारण आयज काणकोणा मलेरिया टायफॉयड आनी किडणेचो मोठो प्रॉब्लम आशिल्ल्या कारणान हांगा कितें जावपाक शकता हे पळय तुमी कशें उदक लिकेज जाता ताचे येता पळयात बुडबुडे आनी हे बुडबुडे येता ते डेंजर ही पायपलायन फुटल्या म्हणून कळटा आनी तरी आसतना स्थानिकांनी आरोप केला की जवळ जवळ 1 वर्स जालें ह्याच परिस्थितीन आसात आनी ताका लागून काणकोणचे लोक बिमार जाता काय कितें असोय म्हण एकट्यान संशय व्यक्त केला चावडी काणकोण गोवा हो आमचो ओल्ड हायवे आनी हायवेक तेकून PWDची उदकाची लायन हांगच्यान गेल्ली कितें जालें की ही पायपलायन खंय तरी लिकेज जाल्या खंय ताका कट पडला आनी ताका लागून जेन्ना सकाळचें उदक सोडटा तेन्ना हें उदक हांगा सगळें भायर पडटा आनी ह्या उदकाक सगळे किडी पडल्यात ज्या दिसा सांजचें उदक बंद करतात आनी जेन्ना सांजचें उदक बंद करतात तेन्ना हें घाणीचें उदक ऑटोमॅटीक पायपलायनी भितर वता आनी दुसरे दिसा परत उदक सप्लाय करतात तेन्ना हें घाणीचें उदक लोकांच्या घरांत पावतात आयज काणकोणा मलेरिया टायफॉयड किंवा बाकीचे कितें कितें प्रॉब्लम सुरू जाल्यात त्या तुका काणकोणकाराच्यो किडनी ज्यो आसात तांकां खुबश्यो डॅमेज जावपाक लागल्यात ताका लागून आतां लोक मागताले की जातून बेगीन हांगा जे गटाराचें स्वरूप आयलां ज्या उदकाक किडी पडल्या अक्षरशा ते जातून बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटीन जाग्यार घालचें कारण आयज आमी पळयतात खूब कडेन पायपलायन लिकेज जाता पूण PWDचे मनीस अशे रावंड मारून पळयनात जो वयर पर्यंत न्यूज जायना जो वयर पर्यंत लोक गोळा करनात तो पर्यंत ही परिस्थिती अशी आसल्या कारणान हांगा जंतू निर्माण जाल्या उदकान हें सगळें सांडपाणी लोकांक पिवची पडटा कारण पायपलायनींतल्यान ते लोकां घरा कडेन म्हळ्यार पावता ताका लागून लोकांनी डिमांड केला की कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांणी ताबडतोब लक्ष घालचें आनी हें जाता तितले बेगीन रिपेर करचें इन गोवा खातीर विशांत काणकोण